भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. पहिल्या सामुएलाच्या पुस्तकान 22:16 वळ 7 22:16 वळ 7 उतार देवाचे आज अशें म्हणटा. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें तांचे रूप वा तांची उंचाय पळय नाका कित्याक हांवें तांचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशे देव पळयना. परतून म्हणटा पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें तांचें रूप वा तांची उंचाय पळय नाका कित्याक हांवें तांचो तिरस्कार केला. हांवें तांचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशे देव पळयना. मनीस पळयता तशे देव पळयना कित्याक मनीस भायले रूप पळयता. मनीस भायले रूप पळयता पूण सर्वेस्पोर काळीज पळयता. मनीस भायले रूप पळयता सर्वेस्पोर देव काळीज पळयता. सर्वेस्पोर देव काळीज पळयता. त्या खातीर नातानायलाक जेजू म्हणा लागलो की तूं खरो इस्रायल घर जावन आसाय आनी आंचाराच्या रुखा मुळांत तूं आसता आसतना तुज्या विशयान म्हाका कळीत जालें कळीत आसलें. जरमाया 1:5 आवयच्या गर्भांत तूं रसच्या आदीं तुजी वळख म्हाका आसली. साम 139 वर्ड्स 1, 2, 3, 4 आमी आयकल्ले उतार तुज्या विशयान सगळे म्हाका कळीत आसा. बघाच्या न्हू देवाक अर्घा दिवया. आमच्या विशयान सगळे ताका कळीत आसा. हो दीस एक आशिर्वादाचो जायचे जाल्यार आमची काळजां आमची मनां काली तेच म्हणलें. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा देव म्हणटा मनशांनी भायले रूप पळोवचें. हांव तो देव तुमचो भितरले रूप पळयतलो. हांव तुमचो देव तुमची काळजां पळयता. हांव तुमचो देव तुमची चिंतना पारखीता. तुमची चिंतना पारखीता. कितें चिंते आसाय आमी जावफ्रो मनशाच्या दोळ्या मुखार मनशाचे देखी मुखार एक थर आसता. देवाच्या नदरे मुखार अनेक थर आसता. जावफ्रो
या सकाळीच्या वेळार आम्ही सोम्याले भक्षणे मागया आणि काकूत मागून घेवया. सोम्या, तू मुझे काळीज पळोवन आसा आयच्या दिसा. म्हज्या अंतरंगान कितें आसा तें सगळें तुका कळीत आसा. म्हज्या चिंतनान कितें आसा, म्हजी चिंतना घडये घडये गुंते आसा. आतां तशें, आतां अशें, आतां थंय, आतां हांगा गुंते आसात. हे सगळें तुका कळीत आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू, हे सकाळीच्या वेळार पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागून घेवया. त्या खातीर अपुर्बाईचे उतार आमकां म्हणटा की भोव अपुर्बायेन देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा की सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 22 ओळ 1 अशें म्हणटा. सर्वेस्परान दाविदाक ताच्या सर दुस्मनाच्या हातांतलो आनी सावलाच्या हातांतलो निवारलो. सर्वेस्परान ताच्या सर दुस्मनाच्या हातांतलो आनी सावलाच्या हातांतलो निवारलो. तेन्ना ताणें ह्या उतरांनी सर्वेस्पराक गितां गायली. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या न्हू, सावलाच्या हातांतलो आनी सगळ्या दुस्मनाच्या हातांतलो, गोलियताच्या हातांतलो देवान दाविदाक राखलो. कित्याक दाविदाक सर्वेस्परान आशिर्वादीत केल्लो, एनॉयट केल्लो. त्या खातीर दाविदान हातां घेतल्या हर एक कामाचेर देव आशिर्वादीत करतलो. हांगा म्हणटा की दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 22:8 आमकां ओळ 6 अशें म्हणटा की दाविदान हातां घेतल्या सर कामांनी सर्वेस्परान ताका जैत दिले. परतून म्हणटा दाविदान हातां घेतल्या सर कामांनी सर्वेस्परान ताका जैत दिले. जस्सेच्या 7 पुतांकी अभिषेक करूंक सामुएलाक देवान आदार दिवना. सामुएल म्हणा लागलो की आनीक कोण आसा, तुज्या 7 भुरगे आनी कोण आसा ताका हाड. आनी दावीद बकऱ्यांक सरयतलो. दावीद येशरी राखून रावले. मात्र न्ही की दाविदाक अभिषेक करूंक देवान सत्राय दिली. देवान आत्म्याद्वारे सामुएला कडेन उलयलो. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू, आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा की अपुर्बायेन दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 22:8 ओळ 14 अशें म्हणटा की दाविदान हातां घेतल्या सर कामांनी सर्वेस्परान ताका जैत दिलें. देव ना आमच्यान कांयच करूंक जायना. देव ना म्हज्या मोगाच्या न्हू, एक मॅट आमच्यान मुखार काडूंक जायना. देव ना आमच्यान जैत जोड घेवंक जावचें ना. त्या खातीर आमी देवाचो ताळो ह्या सकाळच्या वेळा आयकता. 2 संगती परतून म्हणटा. पयल्या दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 22:8 ओळ आमकां 6 अशें म्हणटा की दाविदान हातां घेतल्या सर कामांनी सर्वेस्परान ताका जैत दिले. दाविदान हातां घेतल्या सर कामान सर्वेस्परान ताका जैत दिले. आज म्हज्या मोगाच्या न्हू, आमी हातां घेतल्या कामाक आशिर्वाद देवाचे जाला. देवाचो आशिर्वाद आमचेर येवंक जाय. त्या दाळा आमी हातां घेतल्या सर कामाचे देव आशिर्वादीत करतालो. आज आमची भुरगीं बाळां, आमच्या गर्भांत जल्माली भुरगीं बाळां आशिर्वादीत जायची जाल्यार आज हांवें आशिर्वादा जोड घेवंक जाय. उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 ओळ 2 वाचया आमी. जेनेसीस चॅप्टर 12:2 अब्राहमाक देव अशें म्हणटा की एकडे वाचया आमी. हांव तुजे थावन एक व्हड पर्जा उपजतलो अब्राहम. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव आज हांव वर्ते करतलो. कोणी तुजें नांव पाड करूं दी, कोणी तुका सकयल घालूं दी, कोणी तुका आडपाय दिवं दी, कोणी तुका निंदा करूं दी, कोणी कोर्ट केस घालूं दी, आज तूं झगडे कोणी उबे रावूं दी. तुजें नांव हांव वयर उबारतलो. कित्याक हांवें तुजें काळीज पळयलां. आज आमचें काळीज देव पळयता आसा. त्या खातीर सामुएलाक देव म्हणटा की 37 जाणां हांवें तिरस्कार केला. तुवें बायले रूप पळयलें जांफरो. हांव तो देव तुजें काळीज पळयतलो देव. हांव तो देव हर एकल्याची काळजां पळयतलो देव. हांव तो देव भितरलें रूप पळयतलो देव जावन आसा. तर म्हज्या मोगाच्या न्हू, आमी देवा मुखार कितें लिपोवंक जाता की परतून वाचया आमी. जेनेसीस चॅप्टर 12:2 उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 ओळ 2 परतून वाचया आमी. हांव तुजे थावन एक व्हड पर्जा उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो मुखार. आनी तूं जातलोय आशिर्वादीत जाल्लो जातलोय. तूं जातलोय आशिर्वादीत जाल्लो जातलोय.
म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे सगळें आसा देवाचो आशिर्वाद इम्पॉर्टंट जावन आसा ह्या सकाळीचेर एक घडी आमची काळजां मनां सोम्याच्या हातांत आमी समर्पित करया एक घडी पवित्र आत्म्या मागता आसतना ही पवित्र आत्म्या आज देवाचो ताळो आयकूंक म्हजे काळीज म्हजे मन उक्ते कर हे पवित्र आत्म्या म्हजे अंतस्कण उक्ते कर हे पवित्र आत्म्या म्हजे काळीज आज उगड कित्याक देवाचो ताळो आयकूंक आज म्हजी मोत उसवाडाय म्हजी मोत हर एक कडेन चंचल जावन आसा नाकार आत्मे चिंतना नाकार आत्म्याची गडितां नाकार आत्म्याचो ताळो घडये आयको हांव चंचल जाता आसा आज सगळो दिसी आमी जांफ्रो कालच्या दिसा प्रत्येक बुधवाराच्या दिसा वरां मोबायलान बसता जांफ्रो वायटा बली जाला जांफ्रो हो ब्रेसरोचो दीस म्हज्या मोगाचेर आज म्हणी देवाचो ताळो आयकोवया उगडी आमचे काळीज उक्ते करी आमचे काळीज आनी सकाळीचो वेळ आमची जिबी सोम्याक सरेंडर कर सोम्या तुवें म्हाका चलोवन व्हरोवचें कित्याक उतार आमकां म्हणटा की दाविदान हाता घेतल्या सर कामांनी सर्वेस्परांत जैत दिले जैत एकल्या द्वारी मेळटा सडवंदर जेजू क्रिस्ता द्वारी जैते वंश जाला तो जावन आसा आमचे सगळे उणेपण तो ताचेर घेवन आसा आमची हर एक अस्कतकाय तो ताचेर घेवन आसा आमची सगळी बेजारी तो ताचेर घेवन आसा त्या खातीर जैते वंश जाल्ले जेजूचेर आमची दिश्ट कांसोवया जुवांव प्रमाणे शिकवार्ता 14 ओल्ड 20 आनी 6 म्हणटा गे ह्योच जेजू म्हणटा गे हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां मजतदार पाठयतलो आज मागया मजतदार पवित्र आत्म्या म्हजे देवोने मजतदार पवित्र आत्म्या म्हज्या मजतीके मजतदार पवित्र आत्म्या आज म्हाका शिकय मजतदार पवित्र आत्म्या आज साताच्या वाटेन जेजूच्या वाटेन म्हाका चलोवंक आदार दी मजतदार पवित्र आत्म्या वायट कांटाळू म्हाका खुरपाला पळय मजतदार पवित्र आत्म्या नाकार आत्म्याची उतरां म्हज्या कानार पडना जायशे नाकार आत्म्याचे उलोवणे हांव भुलाना जायशे प्रत्येक तरान नाकार आत्म्याची उतरां आयकून हांव चंचल जायना जशे पवित्र आत्म्या म्हजे मौन म्हजे काळीज म्हजें जिवीत उगड म्हणून जण एकली आमच्या दोळे धांपया हात उक्ते दवरया आनी सांगाता मेळून त्या पवित्र आत्म्या उलो मारया दैवीक शक्तीक उलो मारया दैवी पदवे उलो मारया आनी सांगाता मेळून म्हणया वळा हे पवित्र आत्म्या ये हे पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितांत देवन हे पवित्र आत्म्या खंयचेय तुझे मेडिकल टेस्ट आसूं दे टेस्टावर ध्यान दे नाका पवित्र आत्म्याचो आदार मागून घे आज सांफ्रो तूं कोणाक मेळोंक वयचेर आसाय विजा ट्राय करूंक वयचेर आसाय पवित्र आत्म्याचो आदार मागून घे आनी मागया ह्या वेळार वायटा पाठ करूं म्हाका करपाला पळय वायटा पाठ करूं म्हाका करपाला पळय वायट सांडूंक म्हाका करपाला पळय वायटाक पाठ करूं म्हाका करपाला पळय हे पवित्र आत्म्या देवन हे पवित्र आत्म्या तुझ्या दैवी शक्तीन आज म्हाका भर पवित्र आत्म्या म्हजें काळीज पळयतलो देव तूं जावन आसाय बापा म्हजें मन पळयतलो देव तूं जावन आसाय बापा आज तुझ्या आत्म्यान म्हाका भर तुझ्या दैवीक शक्तीन म्हाका भर सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार सगळ्या सांकळेंतल्यान म्हाका निवार सगळ्या बंदकाणींतल्यान म्हाका निवार सारकीच्या पवित्र आत्म्या म्हजी काळजां मनां उसवाडाय म्हजे वय तूं आज देवन हे पवित्र आत्म्या म्हजे वय देवन देणी लाभो तूं ये म्हजे वय देवन देणी लाभो तूं ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र बघाल बापा आज आम्ही मागता तुझ्या आत्म्याक धाड आमच्या जण एकल्या भाव भयणांचेर आमचे उण्यापण आमची अस्कतकाय आमची अडकळ्यो आमची अस्कतकाय सगळी सोम्या जेजू तुझ्या अमोलीक रक्तान धुवन नितळका सगळ्या बंदकाणींतल्यान काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेंतल्यान आमकां सुटका आनी सडवण लाभय जेजूच्या भाग्यवंत रक्तान आमकां नितळ कर्या वळा जेजूच्या भाग्यवंत रक्तान आमकां नितळ कर्या वळा
आज भायर भितर वेता आसतना जेजू तूं आमकां राखून व्हरसुम्या जेजू आज कोणाची मेडिकल टेस्ट आसा कोणाची इंटरव्यू आसा कोणी पारगांवांत असो भियोन आसा आज खंत आमचे जैत वर्ते आसा अनवरा इरारे बेसर आमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा आयचे जैते वंश जाल्लो म्हजो जेजू तूं जावन आसा जैते वंश जाल्लो म्हजो सडवंता तूं जावन आसा तुज्या नांवान आज हांव मागता जेजू ऑनलायनीक प्रत्येक तरां ह्या मागण्या बागेंतल्या हर एकल्या भावनेची काबूत कर सगळ्या वायटांत हांव सुटका आनी सडवंत प्राप्त जावं दी म्हणून तुझे परत मागता हालेलुया हालेलुया एकडे त्या सम्या स्तुती करा त्या वाकणा तू भायर भितर वेता आसतना तुजो देव तुका राखूं दी सांबाळूं दी पारगांवांत आसले कितलो विसा ना तुझे देश विजिटींग विसा मुक्ता त्या आयला इमिग्रेशनच्या भिरांतीन तूं आसाय भायर भितर वचून तुका गांवची भिरांत तुका भोगून आसा तुवें चलची वाट त्या सुम्याच्या हातांत सरेंडर कर ह्या वेळा आयचो दीस तुका देव राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी मारेकार पिडेंत हांव तुका देव राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी आज रिपोर्ट येवचेर आसा जांफ्रो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान रिपोर्टाचे आशीर्वाद देवन येवं दी सगळ्या वायटांत हांव तो देव राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी सगळ्या बांदकणींत हांव तो सुमी तुका सुटका आनी सडवण प्राप्त करूं दी ताच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान ताच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दी सगळ्या बंधनांत सगळ्या काळोखाच्या पदवेंत सगळ्या अस्कातकायेंत सगळ्या इरारायेंत सगळ्या बेसरायेंत सगळ्या सोलवणेंत प्रत्येक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सगळं सांगलेत तस जेजू आज आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त करूं दी सर्गीची सकत आमचे देवन येवं दी सर्गीची सकत आज आमकां चलोवन व्हरूं दी दैवीक सकत आज आमकां मुखारून व्हरूंक तस बाप आज आपल्या पवित्र आत्म्याद्वारे आमची वाट उक्ते करूं दी आवळा हालेलुया हालेलुया प्रेज जीसस ग्लोरी हालेलुया प्रेज जीसस एकडी म्हज्या मोगाचनो म्हज्या सांगाता सगळी देवाचे उतार्य उसार्या दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 22 ओळ 1 प्रत्येक तरां सर्वेस्परान दाविदाक ताच्या सर दुस्मनाच्या हातांतलो आनी सावलाच्या हातांतलो निवारलो तेन्ना ताणें ह्या उतरांनी सर्वेस्परांक एक गीत गायले ह्या उतरांनी सर्वेस्परा एक गीत गायले सगळे वर्ड्स 2 म्हज्या फाटल्यान वडातळान म्हणा सर्वेस्पर मुझे खडाप सर्वेस्पर मुझे खडाप मुझे कोटे मुझो सडवंदार मुझो देव मुझे खडाप ताचे थंय घेता हांव आसरो ताचे थंय घेता हांव आसरो म्हजी डाल म्हज्या तारणाचे सिंग म्हजो दुर्ग म्हजो आसरो म्हजो तारक हिंसेंतलो म्हाका तूं राखताय सर्वेस्परा स्तुती फावो ताका उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो विनाशचे आवर मुझेर आयले पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवोड घालो मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले म्हज्या आकांतांत सर्वेस्परा हांवें उलो मारलो सर्वेस्परा हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली आपल्या मंदिरात हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आपल्या मंदिरात हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानार पडली आनी म्हजी बोब ताच्या कानार पडली आनी म्हजी बोब ताच्या कानार पडली आनी म्हजी बोब ताच्या कानार पडली
आणि म्हजी बोब त्याच्या कानार पडली. बघा चनो हर एक दिसा आम्ही मागचे मागणे देवाच्या कानार पडून असा. आमची हर एक मागणी देवाच्या हजार पुणा मुखार असा. देव आपला दुताक दान, देव आपला पुत्र जेजू क्रिस्ता मरी फात आज आमकां आशीर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरतलो. एकडे आम्ही वाचया प्रत्येक तरा मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 आम्ही वाचले उता 28 and 29 जाणेकले प्रत्येक ऐकूया. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 and 29 एकडे वाचया आम्ही. येया म्हजे सरशी, येया म्हजे सरशीन, समेस्त तुम्ही कष्ट दिल्यानो आणि वजन आणि ववयतल्यानो वजन ववयतल्यानो आणि हांव तुमकां विशेव दितालो. हांव तुमकां विशेव आज म्हणटा की येया कष्ट दिल्यानो मी ऐकला. येया दुखा गळयतल्यानो, येया बेसर नासल्यानो, येया म्हजे सरशीन. एका दिसा एका चापलांत हांव मागणें करता आसतना खंय एक सुवातेर हांव चापलांत गेल्लो. मागणें करता आसतना म्हज्या मोगाच्यानो एक तरणाटो सुमार एक 29-30 इयर्स भुरगो त्या चापलां भितर सरलो आनी ताच्या खांद्यार बॅग आसा आनी बॅग खांद्यार आसा. सुमार वेळ तो मागणें करी लागलो. म्हजी दिश्ट त्या भुरग्याचेर गेली. दोळ्यांतल्यान दुकां गळटात. मागते आसा 20 मिनटां जाली, 25 मिनटां जाली, अर्दे वर जालें, 1 वर जालें, 1.5 वर जालें आनी हाचे बॅग ताच्या खांद्यारच आसा. घाम गळटा आसा, दुकां गळटा आसा. म्हज्या मतीन भोगलें कित्याक हाचे बॅग काडून तो सकयल दवरना. कित्याक बरो जागो आसा सकयल तो सुसागेत आरामार मागणें करी येत न्ही. म्हज्या मोगाच्यानो जायते बळे आमी पळयल्ले घडीत जायते बळे आमच्या जिवितांत तशेंच जेजू म्हणटा येया कष्ट तेल्यानो वचन उखलतल्यानो दुकां गळयतल्यानो येया म्हजे सरशीन. आज हेवी बर्डन तुमच्या माथ्यार आसा, हेवी वोचे तुमच्या माथ्यार आसा. म्हणजे हर एक आमी सचे बलिदान भाग घेता. प्रत्येक तरां दैवीक आसा तेच आमी करता. प्रत्येक तरां मागणें करता. जितले मागणें करता आमचे वोचे सोम्याच्या हातांत दिवंक आमी तयार ना जायते पोटी. ह्या तरणाट्यान आपल्या बॅग सायडीक दवरून बरो एकान मागणें करी येता. सुमार 1 hour 45 minutes उपरांत तो बसलो आनी पांय सोन आब्बा म्हूण बसलो. मागीर ताणें बॅग काडून सकयल दवरलो. बसोंक आनी बॅग काडून सकयल दवरलो. हांव चिंता 1 hour 45 minutes नील डावन करून ते बॅग खांदार इतले जड बॅग फुल्ल आसा बॅग. म्हाका एक कडेन जावना. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत तशेंच हेवी बर्डन इतले वोचे आसा की आमच्या जिवितांत आमी हर एक दिसा सोम्याले सोम्या हे म्हजे वोचे ह्या आज हांव तुका दिता. कितें म्हजी अस्कत काय खंयी सांपडटा आसा, खंयी मिस्टेक जावन आसा, खंयी रॉंग वॉटर आसा, त्या खातीर प्रत्येक हांवें हातां घेतल्याक आमी सक्सेस जायना. सोमे ते म्हाका दाखय, तूं दाखय. मागतल्या हर एकल्यांक देव दाखोवन दिता. जेजूनच म्हणला मागा तुमी घेतल्यात. जर्माय चॅप्टर 33 वर्स 3 एकडे वाचया आमी. कित्याक उतार म्हणटा की तूं ताका उलो मारते वयसला तो तूं गुप्ती संगती कळीत करता. जावफ्रो थंय वचून तूं फर्स्टचेर आसे आज तूं तें उलो मार आनी सोदून घे, सोदून घे. कित्याक अशें जाता आसा, कित्याक म्हजें लायफ फ्लॉप जाता आसा, कित्याक आमची जाणवां इतली व्हड आसा की हे सगळें हांव करता. जायना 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 म्हज्या मोगाच्यानो. देव नातलो वयसला आमच्यान कांयच करूंक जायना. त्या खातीर आज तेच उतार आमकां म्हणटा की कश्ट केलें न्हू, वजन उखलतलें न्हू, आज दुबळी काय नासता न्हू, रडटलें न्हू, ती म्हजीच येया, म्हजीच येया. ताचेर बसया आमी आनी उलया आमी. विचारया त्या सोम्या लागीं तुवें सांगलें म्हजे लेगी ये म्हणून. सोम्या हांव तुजे लेगी आयला, म्हजी वाट ब्लॉक जाला, ती म्हाका दाखय सोम्या, ती म्हाका दाखय सोम्या. तेन्ना सोमी म्हणटा पळय तूं आज चलते वाटेन तुवेंच अडकळे दवरले, तुवेंच आडे दवरले, त्या आडे तुवेंच ते काडीचे. तेन्ना पुर्तुगीज खंयची सोम्या ते आडे. तेन्ना सोमी तुका सांगता भाव भयण्या लागीं दुस्मान काय उलय न्ही. आज रागार आसाय ह्या आडे आज काड. राजी सा तुजी वाट हांव उक्ते करता. जायते पुटी आमकां देवाचो ताळो आयकूंक ना. आमी सांगले सगळे देवान आयकाचे. आमचे जायते पेटिशन आसा, आमचे जायती गरजो आसा, हे सगळे देवान आयकाचे. देवान सांगले आमकां करूंक जावना, जायना. कश्ट मारते आसा म्हज्या मोगाचेर. त्या खातीर आमी अस्कत मनशां वय, आमी मनशां सायमान आसा वय जाल्यार हर एक पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकून देवाच्या वाटेर आमी चलोवंकूच जाय. देवाच्या वाटेर आमी चलोवंक जाय.
प्रत्येक तर वाच्य आम्ही जर्माय चॅप्टर 33 वर्स 3 आमकां उतार अशें म्हणटा की म्हाका उलो मार म्हाका उलो मार आणि हांव तुका आणि ऐकतलो. हांव तुका आयकतलो. म्हाका उलो मार आणि हांव तुका आयकतलो. फर्स्ट प्रॉमिस आज सकाळीं म्हाका तूं उलो मार, हांव तुका आयकतलो. सेकंड तुका कळीत ना तुका कळीत ना आयचो दीस तूं कशें चलोवन तुका कळीत ना. फाल्यां तूं कशें दीस करते मुखार तुका कळीत ना. आज रात मनशे कशें तूं वेते असे ते तुका कळीत ना. मुखार तुका कळीत ना तुका कळीत ना ते वर्ते घुट हांव तुका सांगतलो. हांव तुका सांगतलो. हांव तुका सांगतलो. हांव तुका देवस म्हणटा हांव तुका सांगता. तूं बस म्हज्या लागीं. इसाया प्रवादी पुस्तकांत 1:18 बसया बसून आल्ली पुरो पेटिशन देवाच्या दिवच्या बदलाक सोदून घेवया. आमी सोदून घेवया कित्याक अशें जातें आसा, कित्याक हांव सांपडटें आसा, कित्याक म्हाका मागणें करूंक जायना, कित्याक म्हजी मायंड चंचल जातें आसा, कित्याक मागणें करता आसतना न्हीद येतें आसा, कित्याक हांव वरां सुमार 5-6 घंटे मोबायलार बसता म्हाका न्हीद येना. सक्रामेंता मुखार बसता आसतना मिसाच्या वेळार म्हजी मायंड कित्याक चंचल जावन आसा. उलया आमी सुमया लागीं उलया म्हज्या मुखार न्हू. सोमी तुका जबाब दिना गी दितालोस. परतून आमकां म्हणटा की अपुरबायन कीर्तनान 105 वोळ 4 आनी 4-7 मनशां म्हणटा की सर्वेस्परा सोदा ताची पदवी सोदा सदांकाल ताचे मुखामोळ सदा. प्रत्येक तरान तोच सर्वेस्पोर आमचो देव सगळ्या संवसाराक ताची पदवी चलता. ताची पदवी चलता. प्रत्येक तरान गडिता हांव तुमच्या मुखार दवरता. माथेव प्रमाणे शुभ वर्तान 8 वोळ 1 जेजू लागीं एक कोडकार आयलो. जेजू एक कोडकार आयलो. सगळे तेजे कश्ट मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28-29 मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28-29 आज बो अपुरबायन वाचची आमी. माथेव प्रमाणे शुभ वर्तान 11 वोळ 28 आनी 19 आमकां अशें म्हणटा की कश्ट तेले न्हू वचून वयतलो न्हू दुकां घालीत म्हजेशी येया. हांव भोळ्या आनी खालत्या काळजोचो जावन आसा. भोळ्या आनी खालत्या काळजो जावन आसा. फर्स्ट पॉयंट जो आसा मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 1 जेजू लागीं आयिल्लो कोडकार म्हज्या मोगाचो न्हू. सोम्या तुका खुशी आसा प्लीज म्हाका बरें कर सोम्या. तो सर पडलो जेजू लागीं आनी म्हणालो खालत्या काळजान. सोम्यान तशेंच वचूंक सोडले गी ना. कश्ट तेले न्हू तूं म्हजेशी येया. ते कश्ट परिहार कर. जेजू ताच्या घरा पाटी धाडलो. दुसरे पॉयंट जो आसा मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 5 शतापती आपल्या साकराकती जेजू लागीं आयलो. शतापती तशेंच निराश करून धाडले गी ना म्हज्या मोगाचें. जेजू म्हणलो हांव येता. शतापती म्हणाल तूं येवंक हांव योग्य न्ही. एक उतार म्हणल्यार पुरो. 1 वर्ड हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 एक उतार म्हणल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जाता. त्या पातयेणे प्रमाणे साकोर बरो जावना गी. तिसरे जावन आसा मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 1 प्रत्येक आरी घराक 4 जाणां जेजूला घेवन आयली. इतले लोकांची खेट आसली की भितर वचूंक जावना. पाके उक्ते करून त्या आरी घराक जेजूच्या मोगाक सोडले. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू कितें म्हणालो तुजी पातकां बोगसाली तुजी पातकां. म्हणजे लोक सगळो थटक जालो. मागीर त्या आरी घरा म्हणले की उठ घे तुज्या हातूंतल्यान आनी चल. म्हज्या मोगाचे न्हू पळया जेजू लागीं आयिल्ल्या कोणाक जावं फुरो 4 जाणांनी उखल तें हाडलें जाल्यार त्या 4 जाणांच्या भावार्था द्वारी आरी घरा कंप्लिटली बरेपण जोड दिले. मात्र न्ही की म्हज्या मोगाचे न्हू पातकां सांकळेत हांव जेजून सुटका आनी चडवण लाभोवना गी. प्रत्येक तरां चवथें जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 32 आमी एक घडी वाचच्या. जेजू एका मोन्याक बरो करता. जेजू आनी ताचे शीस भायर सरता आसतना थोडे जाण देंवसार लागल्या एका मोन्याक ताचे सरशीत हाड नायले. देंवसराक ताणें धांवडयताच मोनो उलोवंक लागलो. म्हज्या मोगाक थोडे जाण एका मोन्याक जेजू लागीं घेवन आयली. म्हज्या मोगाचे न्हू आज थोड्या जाणांचो भावार्थ दंडडेशे जेजून केले गी ना. म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्या जाणांनी भावार्थान हे व्यक्तीक जेजू लागीं हाडले. म्हज्या मोगाचे न्हू कश्ट तेले न्हू वजे उखल तेले न्हू तुवें म्हजेशी येया. जेजून तांकां जण एकल्यांक सुटका आनी चडवण लाभयली. हे 4 गडिता आज आमच्या मोतीन उडास दवरया आनी हो दीस आराम करता आसतना सगळे आमचे वचे सोमेचे ते समर्पीत करया. तसो देव आमकां वाडतक येतलो राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो. आमेन. एक घडी आमचे दोळे धांपया म्हज्या मोगाचे न्हू.
माग्या ह्या वेळा सर्गेच्या मोगाळ बापा जेजूच्या नावान आज आम्ही मागता आमचो दीस आयचो आशीर्वादाचो बेसांव असो कृपेचो जावं दी मोगाळा बापा तुझ्या पुता जेजूच्या रक्तान आज आमकां नितळ कर आशीर्वादीत कर मोगाळा बापा सगळ्या वायटांतून आमकां निवार मोगाळा बापा तुझी महान सकत आज आमच्या जिवितान देवय बापा बापा आज आमी वेची वाट तू आमकां दाखय बापा बापा सगळ्या वायटांतून अनवरतां विघ्नांतां ख्यास्तीतां घरगतां आमकां निवार तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्तच्या भोव भगवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर आशीर्वादीत कर सगळ्या वायटांतून आमकां सुटका आनी सुटका प्राप्त कर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड मगचनो आयच्यो कळोन्यो ह्या परी आसात. आज ब्रेस्ताराचे विशेष मागणे. आयचो ब्रेस्तार दुसरो ब्रेस्तार जावन आसा इनर हिलिंग डिलिव्हरन्स सर्वीस. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर हजर आसा. सांजेर 6:30 वरार मीस 7 ते 9 वरां पर्यंत पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन आनी सुटके खातीर मागणे. येया मोगाचेनो सम्याची दैवीक आशिर्वादां जण घेवया. आमची ताबोर रेसिडेन्शियल रिट्रीट कोंकणींत जुलैच्या 20 तारखेर थावन 23 तारखेपर्यंत आसतली. जुलै 20th to 23rd ही रेतीर कोंकणींत आसतली, वस्ते रितीर आसतली. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर हजर आसा. सम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या वस्ते रेतीरेद्वारी आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागून घेवया. तशेंच मोगाचेनो युरोप पिलग्रिमेज 2025 डिवायन मर्सी पंगडा तर्फेन ही युरोप पिलग्रिमेज आसतले. इटलींत वॅटिकन सिटी, स्वित्झर्लंड, फ्रांस, स्पेन, पोर्चुगल ह्या सगळ्या राष्ट्रांनी हे युरोप पिलग्रिमेज आसतले. आसक्त आशिल्ल्यांनी तुमची नांवां 9082662636 ह्या नंबराचेर घाली येता. 27 ऑक्टोबराक ही टूर आसतले. तुम्ही व्हडा संख्येन भाग घेवयेत. आसक्त आसलेनी हांगा सांगलेल्या नंबराचेर तुम्ही नांवां दिया. देव आमकां सर्वांकी ताच्या आशिर्वादांनी बेसावांनी आनी कृपेनी भरून दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. गोंयांत हांव एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक एग्जामांत बरे मार्क्स मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां विजडम चॅप्टर 7:7, फिलिपियन्स चॅप्टर 4:13, हिब्रूज चॅप्टर 13:6. हांव सदांच कळनासतना म्हज्या पुता सांगता उसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत तशेंच सकाळींच्या मागण्यांत हांव कळनासतना भाग घेवन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मारिफात म्हज्या पुतान 82.83% मार्क्स एग्जामांत ताणें काडल्यात. येदे व्हडले आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. हिब्रूज चॅप्टर 13:6 देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार कोणाकच हांव भियोंचो ना. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत. प्रेज द लॉर्ड. गोंयांत हांव एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका पांयांचें ऑपरेशन जावचें आशिल्लें आनी ऑपरेशन जाल्ल्या नंतर डाक्टरांनी म्हाका चलोवंक मस्त टायम लागतात म्हणून सांगलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:45 ते 4 वरां पर्यंत सक्रामेंतांत उंड्या रुपी हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हाका चलोवंक म्हज्या पांयांनी बोल दी देवा म्हणून देवाक उलो मार मागोन आसली. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी 3 म्हयन्यांनी म्हाका चलोवंक जाता आनी हांव आतां खुद्द चलोवंक शकता. येदे व्हडले आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 41:3 तो पिडेन पडोवन हांतुळणार आसतना सर्वेस्पोर ताका आदार दिता. ताचे पिडेंतले काडून तूं ताका भलायकी दिताय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमचे थोडे प्रॉपर्टीचे प्रॉब्लेम आसले आनी आमचे प्रॉपर्टीचे प्रॉब्लेम सेटल जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा आमचे थोडे प्रॉपर्टीचे प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी आमचे प्रॉपर्टीचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना उसारनासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव सदांच कळनासतना मागोन आशिल्ली आनी आतां देवाच्या उतरां मारिफात तशेंच सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू मारिफात आमचे सगळे प्रॉपर्टीचे प्रॉब्लेम्स सॉल्व जाल्यात. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 34 verse 4. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बयन आपलो पूत डियोनाची साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा म्हजो पूत SSLCंत शिकोन आशिल्लो आनी ताच्या SSLCच्या एग्जामान ताणें बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां Psalm chapter 46 verse 7, Luke chapter 1 verse 37, Isaiah chapter 41 verse 10. हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी म्हज्या पुता सांगाता उसार नासली. तशेंच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजूक म्हज्या पुताक समर्पण दिवन हांव सदांच मागोन आशिल्ली आनी आतां देवाच्या उतरां मारिफात तशेंच देवाच्या सक्तेन म्हज्या पूत 91% डिस्टिंक्शन ताणें आपणायलां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 46 verse 7. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सोवे आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटें.